जे कितें करता तेचे पेक्षा वेगळें कितें तरी करून दाखोवप अशें आमचें सदांच आसता। आनी तर हें सगळें प्लॅनिंग कशें आसता आमची आमची टीम आसा ते आमी सगळी बसून एक बाबा कित्याचेर बरें आमकां फोकस जावंक शकता, खंय गेल्यार आमी बरें बाजी मारपाक शकता हेंच ठरयता। आनी आमचे ह्या वर्साचे अध्यक्ष तुषार कळमकर हे यांची सदांच कितें हाय विजन आसता की कितें आसता तें बरें करचें आनी मातशें व्हड विचार घेवन वयचे अशें सदांच ते चिंतता। संगमपूर हातूंत भितर शब्दा भितर कळटा की संगम जाल्लो आसा। संगम सांगेम कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर केन्नाच जाती धर्माचो आनी खंयच्याच देवस्थानाचो नाल्यार खंयच्याच धर्माचो केन्ना भेदभाव केल्लो ना। आनी संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव हे 61 वर्सावे आपले सार्वजनीक गणेशोत्सव मनयता आनी तातूंत भितर हो धनुष्य जसो पेलपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी तातूंत हे सांगेकार सगळे आमकां सपोर्ट करतले आनी जैतिवंत करतले। कारण की आतां आमगेलें इनॉग्रल फंक्शन जाल्लें आसा। ह्या लॉटरी भितर फर्स्ट प्रायज आसा फ्लॅट जावन आसा, मागीर जायतीं नामां अशी डिस्प्ले केल्ली आसा, तुमी पळयल्लें आसा। हांव देवा कडेन इतलेंच मागता की जो डिजर्वींग आसा, जाचे कडेन कितें ना, जे कोणालें स्वप्न आसा ते गणपतीन तागेलें पूर्ण करचें आनी सांगेकाराचें नांव तेंच्यांनी वयर काडचें इतलेंच हांव मागतां। आयज अशें दिसलें की गेले ते 7-8 वर्स पयलीं हांवें दुसऱ्या नांवान टेंडर केल्लो आनी हे फाटी उमेद दिसली बरो व्हडलें आहा सो टेंडर घालचें दिसलें म्हाका। हांवें म्हगे पार्टनराय जाल्लें आनी घालया म्हूण जाल्यार कित्याक मुगेलो तितलो टर्नओवर आसलो सो टर्नओवर आसल्या कारणान म्हाका टेंडर घालपाक मेळ्ळो की आनी हांवें हो टेंडर गायलो आनी म्हाका दिसना म्हाका मडगांव रावपाक जाय म्हण। सपोज देवा जाय गणपती जाय जाल्यार गणपती म्हाका मडगांव धाडले जाल्यार हिंगा सांग्यार लोकांची डिफिकल्टी जातली अशें दिसता। पूण म्हाका मडगांव रावपाक नाका, म्हाका सांग्यारूच रावपाक जाय। हो जो 2 BHK फ्लॅट आहा तो कोणाकूच आमच्या सांगेवासियांक ना जाल्यार कोण जो लॉटरी काडटलो तांकां लागची म्हजी इतली देवा कडेन म्हाका। पळय आमी एक सांग्यार एक असो हें आसा ग्रूप आसा जो म्हणजे वेगळे वेगळे हितूंतले आसा, पूण गणपतीचें हें जालें म्हणटकीर आमी एक जाता कळ्ळें। सो तेंचे हें उद्दिश्ट एकूच आसा की संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाची प्रगती जायत रावची आनी एक अशा स्टेजीर पावचें की आमकां आज आमकां आमी मातशें त्या हेच्या स्वप्नपूर्ती कडेन पावत आयल्या अशें दिसता आनी देवा कडेन मागता हें बरे भशेन जावन घेवचें। अशें म्हणटा खंयचें कार्य जर करता जाल्यार जो आराध्य दैवत आसा पायदेव आसा तेजो आशिर्वाद तुमी घेवन गेल्ले ह्यातूंतल्यान सफल जातले अवश्य। आमकां सगळ्यांत चड विश्वास आमच्या आराध्य देव पायदेवाचेर आसा। मंडळ पयले सुवातेर तांकां हांव हार्दिक तांचें अभिनंदन करता कारण 61 इयर्स तांच्या वर्साक आनी खऱ्या अर्थान हें मंडळ बरो प्रायज दिला म्हणून इतकी गर्दी आहात आनी इतको लोकां मदीं प्रतिसाद आहात। पूण एक फेर ड्रॉ आयज केपेंच्या फाटल्यान आमी म्हणटाले सांग्यार ही गर्दी आमकां केन्ना पळोवपाक मेळटली काय म्हणून, पूण आयज बरे पैकी गर्दी ही आमच्याय गणपतीक आमी आमचो म्हणटा। कारण आयज संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ हो सगळ्याचो मंडळ। हिंगा भेदभाव कांयच जायना, हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे एक जावन आमी आयज हो हिंगा गणेशोत्सव आमी हिंगा मनयतात। गेल्ल्या वर्सा सुद्दां गणपती हाडपाचें भाग हें म्हाका फावो जाल्लें आनी खऱ्या अर्थान ह्या सुद्दां लॉटरीचो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून बाब कॅरोज क्रूज म्हळ्यार गणपती जरी हिंदू भावाचो अशें सण आसलो जाल्यार सुद्दां कॅथलीक मुस्लीम हिंदू आमी सगळे एकठांय येवन हो सण मनयतात आनी खरें तर बरें आनंद उत्साह आमकां जाता की आमच्या लास्टार संगमपूर नांव येयलें काय कितें तें सांगेचें नांव। आयज कितलेशे लोक फोन करता आपल्याक एक बूक दवर तुका एक बूक दवर म्हणून, पूण खऱ्या अर्थान मनांतल्यान काडलें उमेद जाता। हांव खऱ्या अर्थान संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ हांचें अभिनंदन करता। सार्वजनीक गणपती मंडळाचे अध्यक्ष जावन तेची कमिटीक कित्याक येदो व्हडलो प्रायज ताणें आपणाच्या खांदार धरून हे आयज सांगेच्या वाठारांत आमकां नांव हाडून दिलें गोंयच्या सगळ्या भायल्या देशांत। कित्याक आमचे जायते जण अमेरिकाक लंडन भुरगे आसात तेणी आमकां कितलेशे फोन करून आयज हे बूक आपणाक दवर म्हणून सांगलां। ते एक उमेद दिसता आमकां कौन्सिलराक फोन करून सांगता कित्याक आमच्या कौन्सिलराक टेंडर मेळ्ळो केरोजाक आनी आमी खूब आमचे सगळे गणपती बापान आयकून घेवचे आनी आमचे सगळे सांगेकाराचे प्रयत्न पुराय करचे। सांगेर एक गाजावाल तशेंच खूब कडेन बाकीचो वाठार पळयलो जाल्यार प्रत्येकाक विचार मडगांव रावपाक वचपाचा काय म्हण हे प्रश्न साहजिकच आसा। कारण जेन्ना आमकां कळ्ळें जेन्ना आयज सार्वजनीक जो संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाची कुपनाची आहे तेन्ना जे उद्घाटन जालें तितूंतल्यान कळ्ळें की मडगांव कित्याक तर फाटल्यान आसा 2 BHK फ्लॅट जो आसा तो मडगांव आसा आनी प्रत्येकाक हें आसा की 2 BHK फ्लॅट लायल्यार जवळ 1 करोडाचो फ्लॅट जालो आसा। तशेंच सायडीन जर पळयत जाल्यार आतां की जी वाहन गाडी आसा जी टॉप मॉडेल आसा गाडी तशेंच तुमी पळयता JCB आसा आनी बारीक गाडी ज्यो इलेक्ट्रीक आसतले किंवा बाकीच्यो स्कुटरी ज्यो आसा त्यो आसा म्हणजे भरगत अशें जो नजराणा म्हणटा आमी तो सांग्याच्या संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळान दिल्लो आसा। आनी ह्यो लॉटरी काडपाक लागून कर्नाटकाच्यान लोक येयल्ले आसा आयज। कारण गेल्ल्या वर्सा जे JCB आसले
ते JCB खंय तरी कर्नाटकाक लागल्या ताका लागून लोक विश्वास दवरता कारण ट्रान्सपरंट जो निकाल आसा तो ह्या सांगेच्या संगमपूर गणेशोत्सव मंडळाचो जाता कारण ह्या मंडळाचे यूथ जे आसा ते हांगा यूथ बरे पैकी काम करता आनी ताचेर विश्वास दवरून तशेंच लॉटरी ज्यो आसा ते लॉटरीच्या निकालाचेर विश्वास करून हांगा मोठ्या प्रमाणात लोक जे आसा ते खरेदी खातीर सांगेच्या नगरपालिकेक हांगा तुमकां गर्दी दिसून येता. हे आयुश्यांत दिसता म्हाका इतली वर्सां फर्स्ट टायम जी इतली गर्दी तुमकां दिसून येता. तशेंच सार्वजनीक गणेशोत्सव म्हणले नंतर आराध दैवत जे आसा बायदेव आसलो किंवा मिलादी सायबीमाय आसतली तेंच्या आशिर्वादान हांगा घडोवन येता कारण हिंदू ख्रिश्चन मुस्लीम असो एकवटान हो सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जो आसा त्या मंडळात काम करपी जे लोक आसा ते अनेक हेतूंतले आसा धर्माचे आसा आनी अशे हितूंतल्यान हे गणेशोत्सव मंडळ खंय तरी एक आयज फुडें सरलेले आसा. फर्स्ट प्रायज पळयले नंतर हांगा प्रत्येकाली नजर जी आसा ती 2 BHK फ्लॅटाचेर वयता आनीक ती हाय टेक्नॉलॉजी वापरून म्हळ्यार टॉप मॉडेल अशी टाटाची गाडी जी आसा त्या गाडयेची वयता म्हणटकीर एकंदरीत हें जर वातावरण जर पळयत जाल्यार सांग्यार हें आसा गर्दी ही तुमकां दिसून येतली ती जी संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळान लॉटरी दवरल्या त्यो काडपा खातीर आनी तेजें रितसर उद्घाटन जें आसा ते जो सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय समाज कल्याण मंत्री गोंय राज्याचो हेजे हस्तुकेक तशेंच माजी बांदकाम मंत्री तसोच कुडचड्याचो आमदार निलेश काब्राल हेजे हस्तुके जाल्ले आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर सांगे देवाच्या चरणा कडेन आपली सेवा दितात तांकां खंय तरी वर्सांतल्यान अशे 20-22 लोक खंय तरी आपल्या बिझनसाचो किंवा कितें तरी करतात आनी सांगेचे एक सगळ्यात व्हडले आतां पर्यंत कोणी हे शिवधनुष्य अशें हातून भितर लायले ना आनी ते शिवधनुष्य म्हणजे साधारण म्हाका दिसता 1 कोटीचे आसतले. 1 कोटीचो फ्लॅट म्हणजे साधारण 70 लाखाचो फ्लॅट आनी ताजे नंतर टॅक्साच्या रुपान येवपी 27 लाख रुपया थंय कोणाक केन्नाच खापस्ताद जाली ना. पूण ते शिवधनुष्य उचलपाचो प्रयत्न आमच्या सांगेकारांनी केल्लो आसा, संगमपूर गणेशोत्सव मंडळान केल्लो आसा आनी तुमचे सगळ्याचे स्फूर्ती आनी तुमचे सगळ्याचे एकजूट पळयले जाल्यार निश्चितपणान सहज हे शक्य जातलें. आमी पयली 3 प्रायजां पळयतात पळयली ती सारकीच म्हणजे कोणाक जाल्यार वेवसाय करपा खातीर एक म्हणजे फ्लॅट आसा जाल्यार सगळ्याचें स्वप्न आसता की आपणे एका घरांत भितर रावचें आमी कित्या खातीर सगळे कश्ट करतात की आपल्याक एक बरें सुंदर अशें घरांत भितर रावपाक मेळचें. फ्लॅट हो ताचेच एक प्रतीक आसा. दुसरें म्हणजे जर आपल्याक वेवसाय करपाक जाय म्हणजे JCB मशीन आसा. JCB म्हणजे आमचे टाटाचे आनी मागीर 10 टायराचो ट्रक आसा. व्यवसाय जाय जाल्यार व्यवसाय करपाक मेळटा. कोणाच्यो गाडी आसा जर जाय कोणाक गाडी ना ताका मेळटा. हांव इतकेंच मागता देवा कडेन की अत्यंत गरजेवंताक हे लागचें जाल्यार खुबशे लोक लाखांनी कर्ज काडटात तांकां अशी गरजूय नासता. पूण एक गरजेवंत मनशाक लागता तेन्ना ताचो संसार जाता आनी घरांत भितर एखादे वेळ 4 चाकी येता जे अदरवायज ताका शक्य जायना अशा मनशाक लागले जर जाय जाल्यार ताजें हें भाग्य आसा. आनी गेल्या त्या वर्साक तर ते सिमोल्लंघन करून कारवाराक गेले. कितें जावं न्ही कारवारच्यानसून जर देवाचे भक्त आसा जर जाय जाल्यार तांकां गेले म्हणून आमकां पिकासांव ना. पूण चडांत चड जर सांगेकारांनी तुमच्या ह्या एकजुटीचेरच तांणी हे केल्लें आसा. हो शिवधनुष्य मुखार दवरलेलो आसा की सगळे युनायटेड रावले आनी कमिटी जर बरें काम केलें तर अशेंच फुडें व्हरून वचून म्हाका दिसता तेजें स्वप्न कितें तरी आसतलें कितें तरी करपाक. हांव सदांच सांगता की अशें जर केलें तर हे भागाचो एक खंयचो तरी सार्वजनीक गणपतीचो जो भाग कित्याक आतां ऑलमोस्ट 3-3.5 कोटीचे हे आसतले लॉटरी 5 कोटीच्यो तो कितें तरी मंडळाक उरता. मंडळाक दवरून काय ना एक सोशल कार्य करपाक जाय. खंयचे तरी एक ह्या वाठाराच्या लोकांक खंय तरी हेल्प करपाक वेगळे वेगळे कार्य करताच ते. पूण एक आतां व्हडलें कार्य करपाक पडटलें हाचे फुडें की खंय तरी पेशंट जे आसता कोणाक पावना मे बी हार्ट सर्जरी आनी खुबशीं दुयेंसां आसता केन्ना केन्ना पावना. बाकीचे म्हणजे सोशल कार्य करता तेन्ना कोण फर्स्ट प्रायज कोण स्कुलाक फर्स्ट येयलो आनी कोणाक येयलो ते दिता ही दुसरी गोश्ट. पूण मेडिकली खंय तरी तुमी म्हाका दिसता गणपती बाप्पा तुमचे आशिर्वाद घालतलो आनी लोकूय तुमचे आशिर्वाद घालतलो. फुडें हेचें लक्ष दवरून फुडले हे गणपतीचे मंडळ जे आसा हे कार्य करचे अशी विनंती करता. हे शिवधनुष्य करपा खातीर म्हाजे वांगडी म्हणजे तुषार जावं रुपेश जावं बाकीचे प्रमोद केरोज आमच्या बरोबर आसा, अभिजीत आसा आमच्या बरोबर जेणे आमकां ही काळजां थोडीशी अरेंज करून दिल्या बऱ्या रेटीन. ह्यांच्यानी सगळ्यांचो हो सपोर्ट जो आसलो म्हणून आमी येदे व्हडले शिवधनुष्य उखलपाक शक्य जालें. पयसो येतलोच आनी पयशाचे तुषाराचे जे पळय हें आसा स्वप्न जें आसा म्हणजे एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आमी हांगा
एक मोठेशें एड्युकेशनल हब हांगा तयार करपाचें आनी जेणा खातीर आमी फुडें असली प्रायजां आनी असलो इन्कम आमकां वाडोवपाकूच जाय.